आमच्या ज्या पत्रकार परिषदेत आमचो सेक्रेटरी बाब पंकज पुतू देसाय, ट्रेझरर बाबू यसो देसाय आणि एटॉर्नी बाब दिलीप देसाय हे हांगा हाजीर आसात. ही भुमी शांताकाळ केटरकरी संस्थान जवळ जवळ 1600 शतकां आमची स्थापन जाल्लें. स्टार्टींग आमची साम बारीक आसलेलें देवस्थान. हळूहळू ह्या देवस्थानाचें इम्प्रूवमेंट जायत जायत गेलें. जवळ जवळ 2008 आमी न्यू देवळाचें फावंडेशन स्टार्ट केल्लें. तें 2011 आमचें देवूळ बांदून कंप्लीट जालें. ते नंतर बारीक आमचे ते मठ आहेत ते आमी बांदून हें केलें, कंप्लीट केलें. आतां आमचो नेक्स्ट अचिवमेंट म्हणल्यार एक बरोसो एक हॉल बांदपाचें आमची हें आहा आनी ऑलमोस्ट तें आमचें हें जाल्लें आसा. आनी आतां आमची 3 दीस जात्रा आसा. 30, 31, 1 मोस्टली 30 तारखेर आमी जात्रे हॉलाचें फावंडेशन घालपाचें थारिल्लें आहा. आनी आतां जात्रे संबंदी 30 तारखेर आमचो एक रथ आहा, 31 तारखेर दुसरो रथ आहा आनी 1 तारखेर आमचो व्हडलो रथ आहा. आतां आमचे जात्रेचे डिटेल जात्रे संबंदी डे बाय डे प्रोग्रामाचें आमचो सेक्रेटरी बाब पंकज देसाय तुमकां एक्सप्लेन करतलो. आनी आमचे सगळे ह्या देवस्थानाचे भक्तगण, आमचे चडशे भक्तगण हे कारवार, महाराष्ट्रा, सावंतवाडी आनी गोवाचे मोस्टली हिंगा भक्तगण आसा. आनी आमचे रेग्युलर हिंगा प्रसाद चालू आसा. आनी मोस्टली आमचो सोमार सोडल्यार डेली हिंगा प्रसादा ऑलमोस्ट 50 to 60 लोकांची गर्दी आसता. फक्त एक सोमारा आमचो हिंगा प्रसाद बंद आसा. आनी ह्या हेजे प्रमाणे हांव सगळे आमचे भक्तगणां एक आव्हान करता, रिक्वेस्ट करता की तुमी देवाच्या जात्रेक येवचो आनी देवाचो बरे भशेन आशिर्वाद घेवचो. आनी बाकीचे पळय डिटेल कितें आहा तो आमचो सेक्रेटरी बाब पंकज देसाय तुमकां एक्सप्लेन करतलो. श्री भूमिपुरी शांताकाळ केटरकरांनी नमन करून प्रोग्रामाचें स्टार्ट करता. आमची जात्रा आसा ती जानेवारीचे 30, 31 आनी 1 तारखेर आसा. सो पयलीं आमचे आहा ते भूमिपुरुशा लघुरुद्र आसा, लघुरुद्र सेवा. रातचे आमचे 10क सिंहरथ आसा आनी रातचे 10:30 आमचें नाटक आसा. नाटकाचें नांव आसा रंगरंगी सतरंगी. दुसरो दीस आहा 31 तारीख. 31 तारखेर आमची नवचंडी आसा. नवचंडीच्या दिसा त्या दिसा आमच्या 31 तारखेर आमच्या मल्टीपर्पज हॉलाचें फावंडेशन स्टोन आमी घातले. एक्झॅक्ट 12:30 सुमार. मागीर नवचंडी पुजन स्टार्ट जातलें. आनी रातचो 10क विजयारथ हातूंत मिरवणूक आसतली. आनी रातचे 10:30 नाटक आसा परत फ्रेंड रिक्वेस्ट. 15 तारखेक आमची सम्रादन. त्या दिसा फक्त आमचें जेवण सगळें आसतलें. आनी रातचे 12:30 ते 1 भितर आमचे महारथ आसतलो. आनी मागीर तेज्याकूय पयलीं आमचो ऑर्केस्ट्रा आसतलो. ही आमची 3 दिसांची मांडावळ जाली. आतां सांगपाचें जाल्यार हें आमच्या अध्यक्षान सांगलां तशें देवस्थान सामकें पुरातन आमचे पुर्वदिगांयन सांगता कितें पेडण्यासान हिंगा शिफ्ट जाल्ले. येता आसतना आमचे बरोबर भटाभटीर आमचो देवूच घेवन येयलो हिंगा. आतां हिंगा स्थायीक जाल्ले. आतां स्थायीक जाले तेन्ना आमचें सांगलां तशें देवूळ एकदम ल्हान आसलें. मागीर तशें कालांतरान जसो बदल जायत गेलो तशें आमचो देवळाचो इम्प्रूवमेंट जायत गेलो आनी तें व्हडलें देवूळ जालें आतां. आनी आमची जात्रा स्टार्ट केली. आतां 2011 आमचें देवूळ बांदून कंप्लीट जाल्लें. आतां हे 3 देवळाचें सांगपाचें म्हळ्यार आमचे 6 वांगडी पयलो आसा ताचो बाळशाचें कुटुंब, दुसरो आहा तो पलतो वाडेकार, तिसरो आहा तो बिकणी, चवथो बागडी, 5वो संन्याशी आनी 6वो वरराव. ह्या 6 कुटुंबाचे वांगड्यांनी आमचें देवस्थान चलता. आनी देवस्थानाचें हे जवळ हातभार लावपाक आमचो भटाचो खूब मेहनत आहा तेजे फाटल्यान. सो तेगे मेहनतीन आमचें व्हडलें देवूळ जालें आसा. आनी हे आमचे 3 दिसांचे प्रोग्राम जाले. हय, पयलींच्या दिसा चांदीच्या रथांतून पालखी आसा. पयलीं रथ जावची पयलीं दिसा 30 तारखेक. पालखीच्या चांदीच्या पालखीची मिरवणूक जातकीर मागीर सिंहरथान मिरवणूक आहा. आनी मागीर विजयरथ आनी लास्ट आमचो महारथ आहा तो रातचो 12:30 ते 1 भितर ओडटा. अपील करता लोकांक. सो आतां हे 3 दिसा जात्रे लोकां कडेन अशी अपील आहा भाविकांनी जाता तितले येवचें आमच्या देवीचो महाप्रसादाचो लाभ घेवचो. 3 दिसा आमचें जेवण आसतलें, दनपारचें आसता, रातचें आसता. आनी जाता तितल्या लोकांनी येवचो आनी देवीचो प्रसादाचो लाभ घेवचो. ही पायाभरणी कोण करता? कोणाचे हातांनी जावपाच्या देवस्थानात? म्हळ्यार आमी अशी पॉलिटिकल बी तशें करून पडना. आमचे डॉनर आसा ते म्हळ्यार एक आमचो आसा नाना बांदेकर आनी कमलाक्ष नायक. विजय डोनर आसा ते.
Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.